आणि अशे तरेन माझे हुमण रेडी झाले. बेस्ट सामके. चड ढवळप नाही पळया शिजले माझे. हॅलो गायज, वेलकम बॅक टू अवर चॅनल. कसे आसा तुम्ही सगळी? आय होप तुम्ही सगळी एकदम बरी आसा. सो देर जाली आता. जेवण बी सगळें केलें हांवें, काम बी केलें, सकाळची कितें कामां आसली ती केली आनी आतां न्हालें हांव. आनी न्ही म्हाका कामां करता करता रियलायज जालें की हे दिसांनी म्हटलें हांवें शूट करूच ना, रेसिपी शूट करूच ना. आनी खूब जाणांक म्हाजे रेसिपीज लायक जाता, ताका लागून चॅनल सबस्क्रायब केला, म्हाजे व्हिडियोज पळयता. आनी हांवें म्हटलें रेसिपीज शूट करूं ना. सो करिशान न्ही पयर हें हाडलेलें, वेल्ल्यो हाडलेल्यो. सो ती हांवें फ्रिजान दवरल्यो. सो आयज म्हाका वेल्ल्याचें हुमण करपाचें आसलें. सो म्हटलें तेंच हुमणूच तुमकां म्हटलें रेसिपी म्हटलें शेअर करुया. कारण खूब जाणांगे आसतात न्ही वेल्ल्यो बी, आनी तेजें हुमण सिंपल सामकें, चड कांय आलें लसूण सुद्दां ना. सो सिंपल प्रोसेस आसा. सो म्हटलें आनी बारीक आशिल्ल्यो बऱ्यो वेल्ल्यो, सो तेजें हुमण बरें जाता. सो म्हटलें तेच म्हटल्यार रेसिपी शेअर करुया. सो हांवें शूट करून दवरल्या. आतां हांव एड अप करतलें. सो तुमी शुवर चेकआउट करा. सो खूब आसल्यो त्यो. सो थोड्यो हांवें वेल्ल्यो फ्राय केल्यो आनी थोड्याचें हुमण केलें. आनी न्ही वेल्ल्यो म्हणटकीर म्हाका एक गजाल याद जाता. जेन्ना हांव प्रेग्नंट आसलें न्ही, 3rd मंथ काय 4th मंथ असो अशें आसलें, तेन्ना म्हाका वेल्ल्याची इतके क्रेविंग येतालें. सो करीश म्हाका फक्त वेल्ल्योच घेवन येतालो आनी कांयच नाका. इसवण बी मोटें नुस्तें बी म्हाका नांव आयकूनच म्हाका वॉमिटिंगशें जातालें. सो वेल्ल्यो हांवें प्रेग्नन्सी टायमार खूब खाल्या. सामको अशें क्रेविंग्स येतालें म्हाका वेल्ल्याचें, सांगपाक शकना इतकें. फक्त डेली वेल्ल्यो आनी खंयचेंच नुस्तें नाका आसलें म्हाका. मागीर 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 कमी जाल्यो आनी मागीर आफ्टर डिलिव्हरी म्हाका वेल्ल्यो म्हटल्यार नाकाच आशिल्ल्यो, कित्याक खूब खाल्ल्यो न्ही हांवें. सो अशें म्हाजें क्रेविंग्स आसलें. आनी मागीर 9th 8th मंथ बी म्हाका मागीर चिकन बी खावें दिसतालें, मागीर वेल्ल्यो ना अशें. आनी स्टार्टींग 3rd मंथ बी मागीर लोणचें भरपूर हांवें खालां, डोब्याक सोंपोवचें दिसतालें म्हाका. सो अशें आसा. सो आतां तुमी म्हाजी रेसिपी चेकआउट करा. आनी बाबू खेळटा सकयल. सो म्हाका जेवपाक बी जाय, ताका मातसो बरोवपाक बी जाय. ह्यो पळया वेल्ल्यो आसा, बऱ्यो बारीक आसा, फ्रिजान दवरलेल्यो मीठ मारून. सो तेजें आतां हांव हुमण करता आनी मसालो बी काडटा आनी तुमकां दाखयता कितें कितें घातलां हांवें तें. असो तरेन न्ही हांवें मसालो रेडी केलो, वांटपाक जाय आतां. सो एक बारीक वळें सोय घेतल्या, मागीर 1 स्पून हळद घेतल्या, 1 स्पून कोरिएंडर सीड्स घेतल्या, कोथंबीर, गांवठी मिरची घेतल्या, आमटाण घेतल्या थोडीशी आनी अर्दो कांदो घेतला. सो सोय थोडी आसा न्ही म्हणून अर्दोच घेतला. आनी आलें लसूण बी कांयच घालना हांव. अशें सिंपल इंग्रिडियंट्स आसा म्हाजे, वेल्ल्यो न्ही त्यो, ताका लागून. सो आतां हें सगळें हांव वांटून घेता आनी तुमकां दाखयता मागीर कलर. 2 हांव ह्यो मिरच्यो बी एड करता असो कलर येवपाक लागून. संकेश्वरी म्हणटा हांकां. सो बेडगी टायपूच आसता त्यो, सो कलर बरो येता. सो ह्यो बी 2 एड करता. हे पळया मसालो म्हाजो रेडी जालो आतां. आतां ट्रान्सफर करता आनी दाखयता तुमकां. हे पळया हांवें आतां ट्रान्सफर केलें आयदनान आनी हांवें उदक एड केलें. इतकी कन्सिस्टन्सी दवरल्या हांवें म्हाका जाय तशी. सो तुमकां जाय तशी इतके पातळ दाट अशें जाय तितके तुमी उदक एड करपाक जाता. आनी कलर पळोवपाक शकता तुमी. हांवें न्ही त्यो मिरच्यो घातल्यो म्हणून बऱ्यो जाल्यो, मातसो कलर बरो आयलो. जाल्यार न्ही ते येल्लोईश मागीर ते पळोवपाक बरें दिसना, ताका लागून. सो आतां हांव स्टार्ट करता प्रोसेस आनी दाखयता तुमकां. खतखतो आयलो. आतां हांव घालता बारीक चिरलेलो कांदो, हाफ हांवें वांटून घातला आनी हाफ आतां शिजता तेन्ना घालपाचो. आतां घालता हांव वेल्ल्यो, सगळ्यो घालपाना. पुरो दिसता. सगळें घातल्यार ती मागीर शाकोती जातली. थोड्योश्यो घालता पुरो. सो आतां हे बरें शिजोनी. आनी हे न्ही चड दवळपाचें ना, जाल्यार न्ही तें मोडटा. आनी सामकें चडूय शिजोवपाक जायना, ओवर कूक जावपाक जायना. सो हे शिजोनी. आनी तुमकां जाय जाल्यार हिरवी मिरची बी घालपाक जाता, तिखसाण पळोवन. सो हांव घालिना. आतां हें हांव आतां शिजपाक दवरता. वेल्ल्यो म्हाज्यो शिजपाक आयल्यो आनी आतां हांव घालता चवी पुरतें मीठ. सामकें शिजता म्हाजें हुमण. सो ऑलरेडी लायिल्लें न्ही म्हणून आतां चड घालिना हांव. आनी हें पळया उरलेल्यो हांवें मॅरिनेट करपाक दवरल्या, फ्राय करपाक. सो फायनल मागीर जालें की दाखयता तुमकां. आनी अशे तरेन म्हाजें हुमण रेडी जालें. बेस्ट सामकें. चड ढवळप ना पळया शिजल्यो म्हाज्यो. आनी चड शिजले न्ही जाल्यार मोडटले.
सो आता बंद करता हांव आनी दवरता. आता हांव वेल्ल्यो फ्राय करता म्हाज्यो. बऱ्यो बारीक आसा, सामकी कुरकुरीत करपाच्यो, क्रंची. पूण न्ही परतुपाक प्रॉब्लेम, सगळें अशें परतुपाक पडटा धरून. एक जाल्यार टायम लागतलो भर मम्मीक आनी म्हाका. सो बऱ्यो क्रंची करतलें हांव. जाल्यो म्हाज्यो फ्राय वेल्ल्यो, बरे कुरकुरीत केले हांवें. एक उरल्या, सो ही जाली की मागीर जालें म्हाजें फ्राय करून. जेवण बी जालें म्हाजें. आनी आयज न्ही भाजीवाली आयिल्ली, सो तिणी कापे घरे हाडलेले आनी आंबे बी हाडलेले. सो ते घेतल्या आनी अंदू आंबे खूब खाल्या. आनी मानकुराद आंबे आतां मेळना, ते सोंपले दिसता. हे कसले तरी वेगळे आसा, मसुराद काय कितें तरी म्हणटा. गोड आसा पूण. सो हांवें जेवतना एक खाल्लो. सो बरें आसा गोड. आनी कापे घरे पळय म्हाका दवरल्या काडून. सो करिशाकूच दवरल्या. सो हे खावपाक जाय आतां. आनी हे बी खाता आनी वयता मागीर बाबूक न्हाणोवपाक जाय. बाबा आयलो. 4 जाले आतां आनी व्ह्यू पळया काय बरो दिसता. बरो दिसता सामको. वाव, स्काय पळया. बेस्ट दिसता. 4 जाले आतां आनी म्हाका न्हिदूच येयना. बाबू न्हिदला. सो भायर आयिल्लें हांव बाल्कनीक. व्ह्यू म्हाका सामको बरो दिसलो. सो म्हटलें तुमकां बी दाखोवया. आनी भाटल्यान बी ग्रीनरी. आनी हांवें ड्रेसूय बी ग्रीनूच घातला आयज. सगळें ग्रीन जाला. आनी हें पळया, तुमकां हांव दाखोवपा आसलें, मातशी दिसता आसतली तुमकां ही चेन. सो ही चेन घेतलेली हांवें आनी सगळें मोबायलाकूच सजयला सामको. चेन घेतल्या, कवर घातला आनी स्क्रीन गार्ड बी घातला. ही चेन घेवन म्हाका दिसलें की हांवें फालतू वेस्ट केलो काय म्हणून पयशे. सो बट ना, कितें जालां ना, अशें क्रावडेड एरिया बी व्लॉगिंग करपाक बरें. अशें हातीक घालपाचें आनी व्लॉग करपाचो. अशी पडपाची ऑर अशी कोणी बी आतां स्नॅचर्स चड जाले न्ही, कोणी काडीत बी म्हणून असो भंय ना. सो बरें जालें आतां. सो हे फालतू वेस्ट जावना, युजफूल जालें. लायट गेली आनी बाबू उठलो. ते गरमी जाली ताका. सो हांव कितें म्हणटालें आनी कितें तरी सांगपाक वयतालें हांव. आनी म्हाका न्ही कमेंट केलो की तुजे दोनीक भावाक कितकी भुरगीं काय म्हणून. सो दोनीक भावाक म्हाजी 2 भुरगीं, व्हडले बाय आनी धाकटो बाबू. सो दोगांकूय सेम तशेंच. आनी म्हाजे भयणीक दोगी बाबू आनी म्हाका बाबू. सो अशें आसा. सो म्हटलें कमेंट रिप्लाय केला हांवें, बट रिप्लाय करून सारकें कळना न्ही तें. सो म्हटलें अशेंच सांगोय म्हटलें. सो आतां वयता हांव भितर बाबू फुडें. परत उठतलो. ताका मातसो आवाज सुद्दां जालो न्ही जाल्यार रोखडो उठटा तो. 9:15 जाली आतां आनी करीश न्ही आजून येवना. सो हरशीं तो बेगीन जेवतली. सो ताका लेट जालो. सो आतां हांव परत आयलें किचनान वेल्ल्यो फ्राय करपाक. सो दवरलें हांवें आनी शीत करपाक जाय. सो येवन ताका वाडपाक बरें पडटलें न्ही म्हणून. फोन केल्लो तेणी म्हाका कितें हाडूं काय म्हणून. सो सांगलां हांवें ताका भाजी बी हाडपाक जाय आसली. सो आतां पावतलो आनी 10 मिनटान. सो ताका मागीर गरम गरम जेवपाक जाय न्ही. सो शीत बी करता आनी दाखयता तुमकां. आनी न्ही मम्मीन न्ही भाजी केले कॅप्सिकमाची. सो ती बी दाखयता तुमकां. हे पळया वेल्ल्यो म्हाजे फ्राय जाता आनी हें आसा हुमण आनी भाजी कॅप्सिकमाची. सो बरी लागता ही भाजी. हो आसा आयचो डिनर. आनी आयज हांव दीसभर वेल्ल्योच करता कशें. कितें आनी तेंच आसा आयचें लंच बी आनी डिनरूय बी. मँगो आसा, आंबो आसा, तो कट करपाचो. सो हांव ब्लॉग आतां हांगाच एंड करता. सो किचनानूच स्टार्ट केल्लो हांवें, हुमण रेसिपी शूट केल्ली आनी एंड बी हांगाच करता किचनानूच. सो आयचो ब्लॉग तुमकां आवडलो जाल्यार प्लीज लायक, शेअर, सबस्क्रायब करा. मेळुया आमी नेक्स्ट ब्लॉगान. टील देन बाय बाय, गुड नायट, टेक केअर, थँक्स फॉर वॉचिंग, बाय.